उंडो मोडटाना तांकां उडास आयलो. कित्याक ताकाच ताणें मोडच्या पयलें तो उंडो मोडून ताणें शिसांक सांगिल्लें. कितें सांगिल्लें? ही म्हजी कूड. वाचून काड ती. कोरिंथीकांच्या पहिल्या पत्रांत स्वर 11 आनी वळ 23-26. 1 Corinthians chapter 11 verse 23 to 26. जे कितें सौम्य लागचे हांवें घेतला तेंच तुमकां हांवें सांगून दिला. म्हणजे सौम्य जेसून तो पराधीन जालो ते राती उंडो घेतलो. देवाक अर्गां दिवन तो मोडलो. पळय ती देवाक अर्गां दिल्ली ताणें आनी म्हळें ही म्हजी कूड तुमचे पासत दिवन. आतां उंडो मोडलो म्हणल्यार गूंड अर्थ कितें? ही म्हजी कूड म्हणटा तुका म्हणजे आमच्या उडासा कितें हेजें? कितें हेजें? तो उंडो मोडुल्लो पळयता तुका आनी म्हाका आमकां उडासाक हेजें ताकाच ताणें मोडुल्लो. ताकाच ताणें कालच्या दिसा कशें 2 माश्टल्यो आनी 5 उंडे मोडन कुटके कन 5,000 लोकां वय मू. खाली दादल्यांक स्त्रियो कितले आहलो सांगो ना. जाल्यार तितल्यान दिवून मागीर उरले वय मू. देखून ताजें आत्मीक खाण म्हळ्यार ताजी आत्मीक कूड कितली दिल्या रे. मोड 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 कितल्या संवसाराच्या लाखांच्याक दिल्या रे ती काबार जायना. कितें आनी कोणी म्हटल्यार कांय जायना. ताणें मोडिल्ले मात्र तुका आनी म्हाका आमकां सुटका दिता. वो वैयक्तीक अनुभव तुका म्हाका आमकां जायचे. उंडो मोडटाना तांचे दोळे उक्ते जाले आनी तांणी ताची वळख धरली म्हणटा. आयका. आनी तांणी तांची वळख धरली. तांणी ताची वळख धरली. तुवें जेजूची वळख धरली आयगे. तुका खरेंच जेजूची वळख जाल्या. कोणी सांगतात म्हणून न्ही. आज आमकां भाव भयणीनो हें तशें न्ही तें अशें न्ही. हें मुख्य हें हांव आनी म्हजो जेजू. हांवें सांगलें न्ही तुजो सांगात तुजो संबंद जेजू सोय मात ससनाच्या ससनाक उरता. हांवें सांगलां न्ही साबार सांगलां. मार्क चॅप्टर 3 verse 35 कितें म्हणटा? कोण म्हजी आवय, कोण म्हजो भाव, कोण म्हजी वय मो भयण वय मो. निमाणी कितें बरलां ती? कोण? जो कोण देवाची खुशी करता तोच म्हजो भाव. आतां देवाची खुशी कितें? देवाची खुशी कितें? जॉन 6:29 सांगा. देवाची खुशी कितें? ऐका. जॉन 6:29. जेसून तांकां जाप दिली. देवान धाडलेल्याक तुमी सत मानिसय. हिस्स ताका मानता ती करनी. ही देवाची खुशी. बापाची खुशी ही ताणें धाडलेल्याक जेजूक तुमी सोमी म्हणून स्विकार करीचे, सत मानिसय. ह्या जॉन 17 verse 3 कितें म्हणटा? जो वंजला वर्स 17 आनी 3. ते सासणीक जिवीत हे तुका एकल्याक खऱ्या देवाक आनी तुवें पाठयलेल्या जेजू क्रिस्ताक वळखूनचे. आनी ते ताका वळखले. उंडो मोडटाना तांकां तांचे दोळे उक्ते जाले आनी तांणी ताची वळख धरली. एक पटी दोळे उक्ते जाले आनी तुका वळख मेळ्ळी तर उपरांत परत वळख जावची गरज आसा गी. ताज्या सांगात रावचे, ताज्या एकवटांत रावचे, ताज्या मोगांत रावचे आनी ताका संपूर्ण तरान तुजो सोमी म्हूण स्विकार करचें आनी ताज्या पांया तळा बसचें चड गरजेचें. मरी बरी. आनी ताची वळख जाल्ल्या उपरांत देवाचे उतर सांगता तो तांचे न्हू पूण तो तांच्या दोळ्या मुखलो नंपैन जालो. वयता दर्शनांत कसो तांकां दिश्टी पडलो मनशा रुपार जिवंत जाल्लो जेजू. तो नपयस जालो पूण तांच्या भावार्थद्वारे जिवंत जेजू तांचे थंय प्रवेश जालो. जेजू जिवंत जाला म्हणलो भरवसो तांकां मेळ्ळो. जिवंत जेजू थंय भावार्थ तांकां उपजालो. जेजू खरेंच जिवंत जाला म्हणून मात्र न्ही त्या घडये तावन जेजूक मात्र तांणी तांचो सोमी सोडून धर्म स्विकार करून सोम्याच्या एकवटान ते जिवंक शकले. जेजूची वळख जाल्या उपरांत तुका जेजू दिश्टी पडची गरज ना भाव म्हणे. गरज की सांगा. आतां जेजूक आमकां हरयो दीस दिश्टी पडटा देखून हांगा उबे रावन आमी उलयता गी. ह्या जिवंत जेजू सवें कशें सावलाक घोड्यार येताना ताका जेजू दिश्टी पडलो वय मू. त्या घडये ताका जेजूची वळख जाल्या उपरांत परत जेजू ताका दिश्टी पडलो सांगा. एक पटी जेजूची वळख जाली त्या दिसांतून तो जेजूक समर्पीत जालो.